नमस्कार. हांव सद्या आसा धारगळ 2 खांब हांगासर. तुमकां खबर आसतलें पेडण्यान आमच्या पाणया वाठारांत खूब वणवण जाता आनी लोकांक खूब त्रास जाता. तशेंच काही ग्रामीण भाग आहा थंय पाणी एक 2 किंवा एका दिसा उपरांत सोडलें गेलें वयता. पूण अशानच पाणी टंचाई आसतना पेडणे सारक्या भागांत आयज जे विकास काम चालू आसा, रस्त्याचें काम चालू आसा, तेंचे कडल्यान आतां हांगासर पायप फुटलेले आसा. आता हे काम जायसर आमकां पेडण्यां एक दीस काय जायना, पूण पाणी खंय तरी तुटवडो आसतलो